मोगळ भाव भयणीनो, आयज आमकां व्हड दुखाची खबर मेळ्ळ्या. आमचो मोगाळ रेवरंड फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस जो आमचे सोनापूरचे फिरकोचेन आसलो, वावुरतालो. जायतें काम ताणें केलां हांगा. जायत्या लोकांक पिडेंत वतांक तेच परी येरांक जेजूचो मोग दाखयला. देवान ताका काल राती ह्या संवसारांतलो आपणाशी व्हेलो. ताचो उगडास आमी कोत्तांव. ताच्या ओतम्या पासत आमी खेरीत भाशेन ह्या मिसान मागुया. सगळे मनीस व्हड जावलां, सगळे कामगार शिकपिया, सगळीं भुरगीं बाळां, सगळीं नेण्टीं पोरां, बाबानो भयणीनो, जेसू क्रिस्ता सरशेया, ताचे वाटेर चलोंक या, ताच्या मोगान रावोंक या. आयज आमी मागणें करुया अल्बर्टिना पिनेरो हाचे बरे भलायके खातीर, तेच परी नापोलियन आनी अल्बर्टिना फेर्नांडीस हांच्या ओतम्या पासत, तेच परी सायमन पिनेरो हाच्या ओतम्या पासत, तेच परी फर्डिनांडा डी सिल्वा हिच्या ओतम्या पासत हो जावन आसा म्हयन्याचो मरणाचो उगडास. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दूख दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, आमचे खातीर विनंती करच्या. तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सदपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवासो आनी आमचें बळ. आमी इतली ओस्कोत की तुजे वेळेक आमच्यान कांयच करूं नसो. सगळ्या कालसान आनी सोडकोदन्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हें आमी विनंती करून मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भाग्यवंत पावलोन कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो, म्हजें पिशेपण तुमी इलें सोंसलोलें जाल्यार, पूण खरेंच
तुमी तें सोंसतात। म्हाका तुमचे पासत प्रेमाशा भोगता की देवाचीच प्रेमाशा, कित्याक हांवें तुमकां क्रिस्ताक लग्नाचें उतर करून दिल्यान आनी हे पोरी एक निर्मळ आंकवार कोशी ह्या एका पोतीच्या हातान तुमकां घाल्यान। पूण सोरपान आपले नाडबुदीन इवेक नाडली, तशेंच क्रिस्ताची सरळपणान भक्ती करची आसा ती सोडून तुमची चिंतना पयस वेतीत म्हूण म्हाका भिरांत दिसता। कित्याक कोणेय येवन हांवें परगोटूंक ना तसलो जेसून तुमकां परगोटलो जाल्यार वो तुमकां मेळ्ळा ताचे खावन वेगळो आत्मो तुमकां दिलो जाल्यार वो तुमकां मेळ्ळा ताचेवन वेगळे शुभ वर्तमान परगोटलें जाल्यार हें सगळें तुमी बरे भाशेन घेता। असले आपूण मात धर्मदूत म्हूण समजता, पूण ताचे वण हांव कांय उण्या मोलाचो न्हय। हुशारकायेन उलोवंक म्हाका जीब ना जायत, पूण जाणवाय म्हाका उणी ना। सगळ्या विशयांनी आनी तुम्हा सगळ्या हुजीर हांव कोण तो हांवें तुमकां दाखोवन दिला। देवाचें शुभ वर्तमान फुंकट तुमकां परगोट करून तुमकां वयर उखलून दवरचे खातीर म्हाकाच हांवें किरकोळ केल्या म्हूण घडयेक म्हजो गुन्यांव जालो जाय। तुमची सेवा करूंक दुसऱ्या पवित्र सभां कडसून फूल नापाकली घेवन तांकां हांवें दुर्बळ केल्यान आनी तुमचे मदें गरजेक पर्यंत सांपडलेलो आसतना हांवें कोणाकूच जोड जावंक ना। कित्याक मासेडोनियांतले आयले ते म्हज्या गोरसांक पावले, कशेच भाशेन हांवें तुमकां भार दिवंक ना आनी फुडाराकूय दिवचोच ना। म्हजें सवें आसा त्या क्रिस्ताच्यान हांव सांगतां, आख्खे आखायेन ही म्हजी वडवीक हांव उबोवंक दिवचो ना तें खरें। आनी कित्याक हांव तुमचो मोग करिना देखून हांव करता म्हूण देव जाणो। देवाचें उतर हे साबाब, सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वाशी। आनी एक पावट, सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विश्वासी। बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची सोमात भोगता तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सर्वेस्पराक दिन वाजता। सर्वेस्पराची कर्तुवां उंचली व्हरतीं तांचेर संतोसतात तांणी तीं नियाळचीं। साबाब, सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वाशी। मोहिमेवन देवान केलां तें सगळें लोकलोकीत परजोळीत, ताचें प्रमाणीकपण बालता तोखतात सोदांकाल। आपल्या विस्मितांचो तो आमकां उगडास दवरता, सर्वेस्पर माये मोगाचो आनी काकुतीन बदललो। साबाब, सगळ्या तुज्या कामांनी सर्वेस्परा तूं नितीवंत आनी विस्वाशी। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। देवान तुमकां आपली आपणायलेलीं भुरगीं जावच्याक देणें दिलां। आबा बाबा म्हणून व्हडल्यान उलो मारूंक तुमच्यान आतां जाता। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं। माथेवा परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। एकदां जेजून आपल्या शिसांक बडें, तुमी प्रार्थना करतात तेन्ना विदेशा परी उतरांचो बोडबोड करूं नाकात। उतरांची चड बोडबोडणी करून आपले मागणें आयकूंक येतले अशें तांकां दिसता।
तुमी तांचे सारकीं जावं नाकात, कारण तुमकां कितें गरज तें तुमी मागचे आदींच तुमचो बाप जाणा. देखून तुमी अशें प्रार्थना करचें: आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस, आनी आमकां दाळडेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. खरेंच तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो सुर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षितलो. पूण तुमी दुसऱ्यांच्यो चुकी बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो सुर्गीचो बापूय तुमच्यो चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पावलो कोरिंथकारांक सांगता की ताणें मोगान तांचे पासत जायतें बरें केलां तांच्या बऱ्याक. हें तो हे चिटीन तांकां कळयता. आमी पावलो भाशेन हेरांक बरें करीत रावूंक जाय. जेजू शुभ वर्तमानान आमकां सांगता, आमी प्रार्थना वो मागणें कोत्ता तेन्ना उतरांचो बडबड आमी करूंक फावना. पयले सुवातेर आमी देवाक वाखाणूंक जाय. दुसरे सुवातेर देवाची खोशी करूंक तयार आसूंक जाय. आनी शेकी एकामेकाक बोगसूंक जाय, कित्याक आमी एकामेकाक बक्षिलें जाल्यार देव आमकां बक्षिता. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणालो उडो भेटयता प्रितुमीन दिला, मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाख सोरो भेटयता, दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपतपेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार लेणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचो कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्म्याच्या पोसणाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं.
आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोडपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोटकाली आनी सोदवताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवास सोंग फावो, हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमताव, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटाव, थीर बरोवा शांताच्या मोहिमेवून येन्या कोंत्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. ते स्पुरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरार. बाबार्थाचो गूट परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला. जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे दिस्त रायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता. भाग्यवंत दोन दुतां आनी सतकांनी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत विदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावटाचे दिसकाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक बेतांव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोदशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये साकून घेयात पळेयात सर्वेस परमो वालगोड साकून घेयात पळेयात सर्वेस
pormo valgod. Nirvasta sorves porat, taci stuti aucorta, stutiami coruia, tacenau porgotuia, sodlotaka ashin, tennatane zabdiri, sakunyeyat poleyat, sarves pormo valgod, sakunyeyat poleyat, sarves pormo valgod. सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोळयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण. तुजें सोबें आमच्या एकवटाची खुणां. ह्या जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सोबेन कालसामणाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. सोडपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांती तुमकां धाडटा. सोम्या म्हजो उस्वार देवूच म्हजें तारण. सोम्या म्हजो उस्वार देवूच म्हजें तारण. सोम्या म्हजो उस्वार देवूच म्हजें तारण. कोणाक भियेतलो कोणाक भिवचो ना. सोम्या तुजी वाट दाखय. भलेपणान म्हाका राख. संताल रस्त्यार म्हाका व्हर. सोडबुंडारा म्हज्या. सोम्या म्हजो उस्वार देवूच म्हजें तारण. सोम्या म्हजो उस्वार देवूच म्हजें तारण. म्हाका भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.